मोगाच्या बाबा भयणीनो, व्हडा संतोषान आमी बायगून फ्रांसीस शावेराचे दोबाजीक पोरबेक ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या आनी आयच्या हे सुमरवणेचो विसव शुभ वर्तमानाचे परगोटणार आमी वी आर द मॅसेंजर्स ऑफ द गुड न्यूज. बायगून फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमी सगळ्यांक खबर आसा, पूण थोडक्यान ताचो आटाप करता. बायगून फ्रांसीस शावेराचो जल्म एप्रिलाचे 7 तारखेर 1506 वर्सा 1506 वर्साक जालो आनीक ताचें शिकप पारिसाच्या विद्यापिठांत युनिवर्सिटीन जालें उसलें शिकप आनी थंय तो बायगूंत इनास दे लॉयलाक भेटलो. बायगून इनासा उद्देशी देवान परतून परतून ताच्या कानार आपलें उतर सादयलें. मार्क चॅप्टर 8 वर्स 33 कित्याक उपकारांत आख्खो संवसार जोडीत आनी मनशान आपलो आत्मा इबाडीत जाल्यार. वॉट डज इट प्रॉफिट अ मॅन इफ इट गेन्स द होल वर्ल्ड अँड लुजीस हीज सोल. आनी उतरां परतून परतून ताच्या कानार सादोन ताचें जिवीत नवसरलें. जो मनीस संवसारांत नांव जोडूंक सोदी, जो मनीस संवसारांत फांकी जावंक सोदी, ताणें हें सगळें सोडलें आनी जेजूक आनी ताच्या शुभ वर्तमानाक वेंग मारली. पाद्री जावंक ताका देवान आपोवणें दिलें, तें आपोवणें ताणें स्विकारलें. आनी 1534 वर्साक ताणें जेजुईतेचे संस्थेंत आपल्यो सासणीक आंगवण्यो केल्यो. 1537 वर्साक याज्ञिकी माखणी घेतली. आनीक जी जेजुईत संस्था आसा तांचे बरोबर एक को फावंडर सहस्थापणार कसो तो जालो. 7 जाण याज्ञीक भाव एकठांय जावन जेजुईताची संस्था तांणी घडली. ताचो को फावंडर बायगून फ्रांसीस शावेर. आनीक त्या काळार वेगवेगळ्या स्वातांचेर जंय पुर्तुगेजांनी नव्यो स्वात्यो घेतलेल्यो भोव करून आजेंत थंयसर धर्म प्रचार जावंक, धर्माची परगोटणी जावंक, शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक पावंक तांकां याज्ञिकांची गरज आसली. आनी देखून तेन्नाच्या राजान जॉन III हाणें इग्नेशियस दे लॉयला हाचे लागीं मागलें उमेदीन भरलेले पाद्री. आनी देवाची येवजण पळय कोण दुसरो येवचो आसलो, निकोलस बोबदिला. ताचे स्वाते तो बरो ना जालो, बायगून फ्रांसीस शावेराक पाठयलो. देवाची येवजण्यो वेगळ्योच. आमचे सगळे देव जेन्ना आमी ताका सहकार दिता, देव आपल्यो येवजण्यो पाळटा. आनीक शेकी 1542 वर्साक 6 मे 1542 वर्साक बायगून फ्रांसीस शावेर गोंयांत पावलो. चडांत चड ताचो वावर दक्षिण भारताक, तामिळनाडूक आनी मागीर श्रीलंकाकूय तो गेलो. मानार हांगासर आमी जाणा 1.5 वर्स सुमार ताणें काम केलें. आनीक माले आर्पेलागो हे ग्रूप ऑफ आयलंड्स जे जायते जुंय आसात थंयसरूय ताणें वचून धर्म प्रचार केलो. तो जापानाक गेलो आनी थंयसरूय बी परगोटणी करूंक, जेजूचें शुभ वर्तमान परगोटूंक देवान ताका पाठयलो. आनी थंयसर ताका तितलो लोकांचो सहकार मेळूंक ना. आनी ह्या पासत एक जो कन्वर्ट आसलो थंयसर आंजिरो म्हणून, जो मालाक्का गेल्ले कडेन बायगून फ्रांसीस शावेराक मेळ्ळलो, ताचे वरवीं जापानाक आपूण पावतलो, बरे भाशेन शुभ वर्तमान परगोटतलो अशें ताचें जालें. पूण तितलो सहकार मेळना जायन. आनी त्याच बरोबर हांगासर जो जेजुईट प्रोविन्स ऑफ ईस्ट इंडीज आसा ताचो वडील सुपिरियर कसो ताची नेमणूक जाली, त्या पासत ताका परतून भारतांत येवचें पडलें. आनी मागीर ताणें येवजिल्लें जापानाक तर वचोंक जाय, चायना वाटेन वचपाक बरो सोयेग मेळटलो, सोयेग काडूंक जाय. आनी हें चिंतून हे येवजणेन मागीर चायनाची वाट ताणें धरली. आनी आमी जाणाव चायना पावच्या आदींच सांचोन आयलंडांत त्या जुंयार ताका मरण आयलें डिसेंबराचे 3 तारखेर 1552 वर्साक.
म्हणटूच आमचो बायगून फ्रांसीस शावेर शुभ वर्तमानाचे उमेदीन जेजूच्या मोगान पडोन सगळ्या स्वातांचेर जाता तितल्या लोकांक देवाची सुर्गीच्या राज्याची ओळख दिवन तांकां सोडवणीची दारां उक्तीं करपाचो उपाय जावंक वेगवेगळ्या स्वातांचेर तो पावलो. आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवाद्या उद्देशी देव बरो संदेश शुभ वर्तमान लोकांक दिता. थंयसर आमी पळयता जे बॅटल फिल्डान झुजा मळार मॅसेंजर्स आसात ते येतात, संदेशकार येतात आनी संदेशकार येवन ते परगट करतात बरो संदेश शांतीचो सगळ्या मनशांक शांती आसतली म्हूण सांगतात. संदेश सोडवणीचो न्हूच फकत जुदेवांक आनी इस्रायल पोरजेक पूण सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकांक देव सोडयतलो ही बरी खबर येवन ते परगडटात. दुसरे स्वातेर तातूंत ते परगटणीत आसा सर्वेस्पोर देव परतून जेरुजाल्याक येतलो. जे स्वातेर देव ना थंयसर घट्टान आसा. जे स्वातेर देवाचो विसर पटाव मनीस देवा कडसून पयस सत्ता थंयसर मनशाचो विकास जायना. आनी ह्या पासत परतून जेरुजाल्याक देव येतलो आनी आदले भाशेन तांचें देव मंदीर बांदून येतलें. तांचे शार परतून वयर सरतले आनी परतून ती देवाचे वाटेन चलतली हो बोरमासो दिता. आनी देखून तिसरे स्वातेर सगळ्या जेरुजाल्याच्या लोकांक आनी त्या भायर सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकांक ही संतोशाची खबर की सर्वेस्पोर देव सियोनांत परतून येता. ही बरी खबर परगटूंक देवान इजायास प्रवाद्याक धाडलो. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां कोरिंतकारांक बरयलेले चिठीन बायगून पावलूकूय बी जेजून पाठयलो वेगवेगळे स्वातांचेर शुभ वर्तमान परगटूंक. आनी देखून आयच्या वाचपांत आमी आयकलां शुभ वर्तमान परगटप म्हणल्यार म्हाका एक कायदो म्हणटा तो कायदो कसलो मोगाचो कायदो. तें तर हांव परगटिना जाल्यार तो म्हणटा म्हजेर शिराप एके भाशेन. म्हणटूच हें शुभ वर्तमान परगटूंक बायगून पावलो म्हणटा हांव सगळ्यांक सगोट जालो. अस्कोतां बराबर अस्कोत जालो आनी उपरांत मागीर म्हणटलो तो शेवटाक धांवची आसा ती वाट हांवें धांवन काडली. म्हणटूच देवान दिल्लें कार्य शुभ वर्तमान परगटपाचें काम बायगून पावलूय बी विस्वाशीपणान शार्ती पावयता. तशेंच बायगून फ्रांसीस शावेर ताची आत्मीकताय पयले स्वातेर तो देवाच्या जेजूच्या मोगान पेटलेलो मनीस. ही हॅड दॅट मिशनरी झील एन्थुजिझम एंड पॅशन फॉर द लॉर्ड. आनी हे उमेदीन बरोवन जाता तितल्या लोकांक क्रिस्ताची ओळख मेळची हें ताचें सपन जालें. आनी हें सपन साकार करपाक वेगवेगळे स्वातांचेर जशें आमी आयकलां तो पावलो. दुसरे स्वातेर आमी पळयता तो इनास दे लॉयला बराबर जेजुईत संस्थेचो वांगडी. म्हणटूच ताची आत्मीकताय स्पिरिच्युएलिटी जेजुईट स्पिरिच्युएलिटी आनी जेजुईट स्पिरिच्युएलिटींत तांच्या आत्मीकतायेंत खास गूण आसात. डिसर्नमेंट आसा, विवेकपण आसा. सगळ्या वस्तूंनी देवाची खुशी कितें हें ओळखूंक विवेकपण ते सोदतात. दुसरे स्वातेर एन एटिट्यूड ऑफ इनडिफरन्स. देव दिता, देव येवजण्यो एकट्यो करता तें सगळें मानून घेवप. सगळें डिटॅचमेंट देवान दिलें देवान वेलें असलो स्वभाव. म्हणटूच सगळ्या वस्तूंनी देवाची खुशी आपणावपाचें तांचें मन. तिसरे स्वातेर द प्रिंसिपल ऑफ माजीस फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. सगळे देवाचे वर्ती मोहिमे खातीर कितें हांव करतां, कितें हांव उलयतां, कशें हांव जिवीत जियेतां तें सगळें देवाचे वर्ती मोहिमे खातीर. आनी चवथे स्वातेर कंटेम्पलेशन इन एक्शन. आमच्या दिसपट्या जिवितांत सगळ्या वस्तूंनी देवाचें आसणें पळोवप आनी देवाचें आसणें भोगप. ही आत्मीकतायेन बायगून फ्रांसीस शावेर जियेलो. आनी अशें जाल्यार बोंगाच्या भाव भयणीनो आयच्या दिसाक आमकां हो विशय उस्कायता. बायगून फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी बी उमेदीन भरलोले शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावं.
म्हणटच आमी कितें करचें? पयले सुवातेर देवाचो ताळो आयकुचो. गॉड्स वर्ड इज पावरफूल. हिब्रूज 4:12 आमकां सांगता, इट इज लायक अ डबल एज स्वॉर्ड. दोनूय वाटांनी पाजलेले तोरसादी सारकें. काळीज ओतमो पासून तपासपाची तांक आसा आनी हेच देवाचें उतर ताच्या कानार पोत्तून पोत्तून सादोन ताचें जिवीत बदल्लें. जीं पवित्र पुस्तकां आमचीं बंद आसात आमच्या घरांत, बेश्टी फकत ओकेजनाक, बर्थडेक आनी दुसऱ्या सुवाळ्यांक आमी ती वापरतात, ती आमी दर दिसाक उगडून पवित्र पुस्तक वाचचें. शुभ वर्तमान जें जेजू आमकां दिता, गूड न्यूज सोडवणेचो, ताची आमी ओळख घेवची. दुसरे सुवातेर जेजूच्या अणभवान, ताच्या एक्सपिरियन्सान आमी वाडचें. जितलो आमचो अणभव जेजूचो, तितले आमची गवायकी पावरफूल जातली. तितले आमचें जेजूक विटनस दिवप, ताच्या नांवान परगटप, ताचें शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक दिवप वील कम वीथ कन्विक्शन. खात्रेन आमी दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांगूंक पावतले. म्हणटच जेजूचो अणभव, एक्सपिरियन्स आमकां आसचो. टीव्हीचेर एक एड येता, पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, गडी डिटर्जंट टिक्या. असो एक एड येता टीव्हीचेर. म्हणटच कितें सांगता, पयले एक्सपिरियन्स कर आनी मागीर तो एक्सपिरियन्स तुजो बरो जालो जाल्यार दुसऱ्यांक सांगूंक सोंपें जातलें. आमकां तर कोणूय डॉक्टर बरो लागलो, ताचें वखदां बऱ्याक पडटात, आमी रोखडेंच वचून दुसऱ्यांक सांगता, त्या डॉक्टराशी वच, ताचें वखदां एकदम बऱ्याक पडटा. तेच भाशेन आमकां तर जेजूचो डायरेक्ट एक्सपिरियन्स आसा, दुसऱ्यांक सांगूंक ताची खबर आमकां सोंपें जातलें. तिसरे सुवातेर जेजूचो संदेश आनी शुभ वर्तमान आमी उतरांनी आनी आमचे जिविताचे चालींत जावचें. वेगवेगळे सुवातांचेर बायगोन फ्रांसीस शावेरान उतरांनी भावार्थ परगट केलो, शुभ वर्तमान परगटलें आनी तशेंच जिविताचे देखीन जूंय जूंय तो वेता थंयसर ताची पवित्रताय लोकांन पळयली. जावं भुरगीं जावं वाडलेलीं, आमी आयकलां, आमी वाचून जाणां, कापीण घेवन भुरग्यांक एकठांय करून सादी मागणी आमच्या बापा सोत मानता असली तांकां शिकोवन, त्याच बरोबर लोकांक दोतोन देवाची ओळख मेळचे खातीर ती कोंकणी भाशेन आनी तामिळनाडू गेलो तेन्ना तामील भाशेन ती लोकांक दिवंक ताणें प्रयत्न केले. म्हणटच बायगोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जिवीत शुभ वर्तमान परगटतलें जावं. पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या दाखल्यांत इव्हेंजलिक गावदियम नंबर 273 आमकां म्हणटा, आय एम अ मिशन ऑन दीस अर्थ. हांवूच एक मिसांव. म्हणटच जे भाशेन म्हजी वागणूक आसा, म्हजो स्वभाव आसा दुसऱ्या भाव भयणां सोबें, तेंच म्हजें एक मिसांव. भोव करून ओ क्रिस्ती भाव भयणां मदें आमी जेयता तेन्ना आमच्या वावराच्या जाग्यार, आमचे पवित्र सोबेन आमच्या शेजाऱ्याक आमी जूंय जूंय वेता थंयसर दुसऱ्या धर्माचो आमकां लोक मेळटा तेन्ना जशें क्रिस्तांव जिवीत आमी जियेता, जसो भावार्थ आमी जियेता, त्या भावार्थाची दाखोवण तेंच जावन आसा आमचें शुभ वर्तमान. आमचो बरो स्वभाव, पवित्र जिवीत हेंच जावन आसा आमचें इव्हेंजलायजेशन, शुभ वर्तमान. म्हणटच असल्या मोगाच्या जिविता उदेशी, बऱ्या पवित्र बायगोन जिविता उदेशी शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां बायगोन फ्रांसीस शावेर सुरती आनी आदार जावं.